Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Debate over Sunburn Festival's location flares up once again after Dhargal announcement. BJP's Penne MLA criticizes government for failing to inform locals of festival's plans. Western bypass section till Nuwe nears completion after High Court's deadline. However, construction on Kukoli-Bali section yet to begin. IMD issues yellow alert until the 15th, warns of potential thunderstorms, lightning and gusty winds. And now for the news in detail. The debate over the Sunburn Festival location has flared up once again, this time centering on Penne, specifically Dhargal. While there was recent quiet on the issue, the topic has reignited with fresh controversy surfacing after announcements on Book My Show and Instagram. Surprisingly, BJP's own MLA from Penne has spoken out against the government, criticizing the government for failing to inform local residents about the festival's plans. की हांगा जावचो ना अशें म्हणटा पूण लास्ट स्टेजीक खंयसर तरी तो जाता आनी मागीर विरोध खंयच्या खंय वयता. तुमचो स्टँड कितें आसतलो समजा हाडलो बाय फोर्स? पळय बाय फोर्स हाडलो जाल्यार हांव तेंच्या वांगडा आसचो ना तें तुमी पळोवचें. हांव खंय आसतलो तो कळ्ळें. सनबर्न एवरी टायम विरुद्ध जाता, म्हाका खबर आहा एवरी टायम विरुद्ध जाता आनी मागीर तो त्याच जाग्यार जाता. पूण त्याच जाग्यार जालो पासून हांव तेंच्या विरुद्धच आसतलो हें म्हाजें तुका थंबपणे ह्या आख्ख्या म्हाज्या पेडणेकारांक म्हाजें उतर आहा. आयज जेन्ना सनबर्न डिक्लेअर करता गव्हर्मेंटाचो आशीर्वाद असल्या शिवाय इतली व्हडली स्टेप घेता. पळय गव्हर्मेंटाचो आशीर्वाद आहा पण म्हाका तेतून कांयच इंटिमेशन ना न्हू. गव्हर्मेंटाचो आशीर्वाद आहा जाल्यार गव्हर्मेंटान करूं न्ही, म्हाजो कांय विरुद्ध ना. सनबर्नाक हांव विरुद्ध करिनाका गोंयान म्हणून. गोंयान करचो खंयसर तरी दुसरे कडेन करचो पूण नो आमच्या पेडण्यान. पण तुमकां दिसना की सरकारान एटलीस्ट तुमी तेजे भाग म्हणून सरकाराचे पार्ट ऑफ गव्हर्मेंट. आय एम द पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. पण म्हाका एटलीस्ट सांगूंक जाय आसलें इव्हेंट न्हू. जो समज इव्हेंट म्हाका पासून सांगलेले जाल्यार म्हाजो विरुद्धच आसतलो. हांव पेडण्यान येवपाक दिवचो ना. तुम्ही आज म्हणटा की तुमकां पण विचारूंक जाय म्हणजे तुका दिसना त्या बद्दल म्हाका काय इंटिमेशन. तुमचेर समज सर प्रेशर हाडलो आणि तो धारगळीत करूंक लायलो जाल्यार तुमची भूमिका कशी आसतली लास्ट पर्यंत? माझी भूमिका हांव तुमकां सांगल्या, म्हाजी भूमिका लोकां वांगडाच आसतली. ओके. तुमकां हांव स्टेजीर दिसचो ना, इनॉग्रेशनाक दिसचो ना, खंयच दिसचो ना. ही तमपणे म्हाजे तुमकां इव्हेंट जालो जाल्यार हांव लोकां वांगडा आसतलो. लोक रस्त्यार येतलो, हांव लोकां वांगडा आसतलो, विरुद्ध आसतलो. तुम्ही रस्त्यार देवतले. रस्त्यार देवतलो. सरकाराक विचारले तुमी ह्या भाशेन नो म्हाका नाका न्हू. सरकाराक विचारपाचें जाल्यार सरकारान तें सांगूंक जाय आसलें बाबा अशें अशें आहा, अशें अशें धारगळे हाडटा. सांगूंक नासतना हांव हें जावचो ना न्हू. कित्याक जे लोकांक जाय पळय तेंच जातलें. Dargal Sarpanch Aniket Salgaonkar echoed the protest, asserting that they would not allow the festival to take place in their village. की हे जे सन्मान जे धारगळीन जे येता तेका आमचो फूल ओपोज आसा. धारगळचे लोक तेका तेचे स्वागत करचे ना आनी तेचो म्हाजो सामको तेका ओपोज आसा. आनी ते सनबर्नवाल्याक एकूच सांगूंक सोदता की तेणीन जी जे करता ते कांयच कोणाक खबर ना आनी डायरेक्ट तिकिडे सेल करता आनी धारगेन तेन्ना आमकां कळटा. तेका लागून आमी हांगासर आयज जमले. तेणीन आदी सरकारान कितें करपाक जे आदले जे प्रकल्प आसा ते प्रकल्प तेंच्यांनी पयलीं सामके जाग्यार काडचे. टॅक्सीचे विशय आसा ते घेवचे आनी मागीर हे असले आमी धारगळकारांनी तेका सांगूंक ना आमकां बाबा सन्मान जावं म्हणून. सो धारगळकारांनी खंयच सांगूंक ना सन्मान आमकां जावं म्हणून आनी आमचो तेका ओपोज आसा. सो त्यांनी पयलीं आतां तुमकां खबर आसतली हालींच आमच्या लाडक्या आमदारान प्रवीण भाईन हालींच परत दिपोत्सव केल्लो. तसले तुमी कितें तरी करा, दिपोत्सव करा आनी कितें असलें तेंच्यांनी करचें. हे आमची सन्मान म्हणटात ते आमी धारगळीन खपोवन घेवचे ना आनी तेका आमचो खूब विरोध आसा. टायम पडला जाल्यार आमी भाईकन आमी आंदोलनां करतले प्रॉपर सगळ्यांक नोटीसी सबमीट करून ते करूंक आमकां लावनाका. जाता इतलो तेंच्यांनी तो सन्मान हांगाच घडयला तो तेंच्यांनी कॅन्सल करचो, रद्द करचो अशी धारगळकारांची मागणी आहे. धन्यवाद. However, event location looks to be a private venue, thereby negating the need to seek permission for a venue from the public. जो सनबर्न आहा पळय तो तुमकां खबर आसा खंयसर जाता तो? तुमकां रिपोर्टरांक खबर आसा? तुम्ही ते डेल्टिनाची प्लेस आहा पळय तेतून सनबर्न जाता. तेका लागून ते क्लिनिंग चालू आहा. कळ्ळें. ओके.
ते असं डेल्टीन जायना ते सनबर्न ते असं जाता. However, permissions and licenses will ultimately lie with the government and Panchayat, which will ultimately decide the government's stance, especially given the widespread resistance against the music festival across the state. Sandeep Kamulkar, Subhashish Govekar, and Omkar Deshparbu for Goa 365. Even as Goa's western bypass nears completion till Nuvei by the end of this month, concerns persist over its delayed progress in areas like Kukoli and Bali. These areas serve as major routes for both daily commuters and heavy truck traffic, which increases the urgency to complete these bypass stretches. Today, we look into why these critical sections remain unfinished and how this impacts both safety and traffic flow for residents and road users in South Goa. ते नॅशनल हायवे जी 66 आसा आनी जी वेस्टर्न बायपास येता ह्या वेस्टर्न बायपासाचेर आसा आनी हो वेस्टर्न बायपास जो आसा हो नुव्या साकून जो नावेल पर्यंत येता हेजें काम खंय तरी बंद आसलें आनी स्लो आसलें. हेजे खातीर हांगचे लोक आनीक MLA जो आसा वेंजी विएगस बाणावलेचो हो कोर्टाक गेले आनी हायकोर्टान तांकां एक ऑर्डर दिली की नोव्हेंबराच्या 20 तारीख म्हळ्यार तुमी हो रोड जो आसा हो ओपन करतले काम पूर्ण करून. आज तुम्ही पळयतात काम जोरान चालू आसा आनी हो आनी 8 दिसां भितर हो रोडाचें जें काम आसा हें कंप्लीट जातलें. आज आमी इंजिनियरा फुड्यांकूय उलयले त्यांनी सांगलें की आमगेले आनी 8 दिसां भितर हेचें काम चालू जातलें. आतां प्रश्न निर्माण जाला तो हो की हो रोड तुमी क्लियर केलो जर मुखाल्लें कितें नावेली साकून जो काणकोण पर्यंत वयता हेचेर कितें. आनी तुमी जाणा आसतले की कुंकळे ह्या कामाक जर रोड इतलो उशीर आसा आनी तो रोड बाजारांत गेले थंय कितें प्रॉब्लेम जातले बाळ्ळी कितें प्रॉब्लेम जातले हें आतां आजुनूय तेणी पळयलें ना. कालो टेंडरूय जाल ना म्हणटकीर काम करप कशें. हांगा खंय तरी ऑथॉरिटीन लक्ष दिवपाक जाय हायवे ऑथॉरिटीन आनीक खंय तरी लोकांले प्रश्न आसा ते सॉल्व करपाक जाय ना जाल्यार सगळी लोकांक हांगा त्रास जातले. हो स्ट्रेच काबार जाल म्हूण जायना तर मुखाल स्ट्रेचाच कितें. हांगा ही काम काबार जाल्यार बरी गजाल आनी हायवे जायीच सगळ्या लोकांक. पूण जे लोकांक त्रास जातले जे लोक काणकोणच्यान बांबोळी हॉस्पिटलां येतले या एअरपोर्टार येतले हेंचे कितें जे कंजक्शन आतां उरलं म्हणटा तें काणकोण साकून जे येता ते कुंकळे म्हणल्यार कंजक्शन आसतलें आनी हेजेर खंय तरी सरकारान बेगीच्या बेगीन उपाय काडचो म्हणून मागतात. Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Muzaif Sheikh for Goa 365. We will take a short break, stay with us. And now for the weather. The IMD has issued a yellow alert for Goa effective until the 15th due to potential thunderstorms with lightning and gusty winds that could make travel risky. Light rain is likely over the next couple of days with isolated thundershowers expected as well. This weather pattern stems from cyclonic circulations near the coasts of Tamil Nadu and Kerala, driving the instability. On Thursday, skies are expected to remain mostly cloudy, leading to warm and muggy conditions when it's not raining. Daytime highs could reach up to 33 degrees Celsius with the real feel around 40 degrees Celsius. A drop in temperature is possible if rain picks up. Evening lows are forecasted around 24 degrees Celsius. IMD has also issued a fog warning for Thursday with light haze expected in the morning and night, which could impact visibility on the roads. Travelers are advised to stay alert and drive carefully in foggy conditions. IMD issues yellow alert for Goa till 15th. Mostly light rain with isolated thunder showers possible. Maximum and minimum temperatures on Thursday 33 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. No warning issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv.
You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa 365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.